मोगाड भाव भयणीनो आमी सगळी भावार्थी मनशां आमकां भावार्थ आसा आनी आमी जाय ते पावटी अशें म्हणटा आमचो भावार्थ आयचो कालचो न्हय पूण फ्रांसीस शावियराचो इतलो आदलो आमचो भावार्थ जाल्यार आमचो भावार्थ कित्याक हालता काय देवान आमकां हें भावार्थाचें फुकट देणें दिलां आनी भावार्था वरवीं आमच्या जिवितांत जायत्यो वस्तू घडटात तर भावार्थ म्हणल्यार कितें काय हिब्रूज 11 आमकां अशें मेळटा भावार्थ म्हणल्यार दिश्टी पडना त्यो वस्तू खरेंच आसा हाची खात्री आनी उपरांत आमकां मुखार मेळटा आदल्या करारांत जायते भावार्थाचे नमुणे आसात आब्रहाम इजाक जाकोब जाणें देवाचेर भावार्थ दवरलो सुफळ जिवी जियेले आनी एकलो बरोवपी अशें म्हणटालो भावार्थ म्हणल्यार काळोखान उडकी मारप चिंतून कोण तरी तुका धरतलो इट्स अ लीप इन टू डार्कनेस आनी एकलो म्हणटालो भावार्थ म्हणल्यार तुजें आख्खें जिवीत देवाच्या हातांत घालून ताका चुलोवंक दिवप भावार्थी मनशां जावन आमी ऑन भावार्थे भाशेन कित्याक वागता काय आमचो भावार्थ कित्याक हालता काय देवा आड आमी कित्याक उलयता वा प्रश्न करता काय जेन्ना आमकां पिडा लागता त्रास कश्ट तुफानां येतात जायते पावटी आमी प्रश्न करता वाय मी म्हाका कित्याक हांव जिवितांत जायतें बरें करतां समाज सेवा करतां दुसऱ्यांक बरें करतां तर ही पिडा म्हाका कित्याक देव इतलो मोगाळ जाल्यार आमचेर हें वायट कित्याक येवंक दिता देवाचेर भावार्थ दवरचे सुवातेर आमी देवाक प्रश्न करता जेजूचे शीस जेजू बरोबर भोंवले बुरी खबर आयकली मिलाग्री पळयल्यो पूण तांचो भावार्थ जेजूचेर हालता आनी हाका लागून जेजू तांकां प्रश्न करता तुमचो भावार्थ उणो जर तर तुमकां सांसवाच्या कोण्या इतलो भावार्थ आसल्यार तुमी ह्या दोंगराक हांगातान तुंय वच म्हणूंक जाता आनी तो वेतलो मार्कुच्या शिव वर्तमानान 11:23 23-24 वेळेंत आमकां मेळटा प्रे एन्ड बिलीव माग आनी भावार्थ दवर आनी तुमकां सगळें मेळटलें मोगाड भाव भयणीनो आमकां भावार्थ आसा आमी भावार्थाची मनशां आनी हाकाच लागून आमचें जिवीत देवाचें धरून आमी मुखार व्हरता भावार्थ आसल्यार कितें मेळटा काय शिव वर्तमानांत जेजू जायते पावटी म्हणटालो तुज्या भावार्थाक लागून तुका बरो केलो भावार्थ आनी पिकवणी बरोबर वेता फेथ एन्ड हिलींग भावार्थान मागुया देव तुका सगळें फावो करतलो दुसरें म्हणल्यार भावार्थ आनी बऱ्यो कोरण्यो बरोबर वेतात भागवत जाकोब 2:17 वळींत अशें म्हणटा फेथ विदाउट गूड वर्क्स इज डेड भावार्थ आसा पूण जिवितांत बऱ्यो कोरण्यो नात तुजो भावार्थ मेलोलो आमी मिसाक येता मागणें करता रितीरान वांटो घेता पूण हें जिवीत भायर दाखोवनाय जाल्यार बऱ्या कोरण्यांतल्यान आमच्या भावार्थाक कसलोच अर्थ ना बऱ्यो कोरण्यो करुया भावार्थ परगटुया आनी 3 सुवातेर भावार्थी मनीस वायटाक भियेना पूण देवाचेर पात येवन सगळ्या वायटाक फुडो करता मोगाळ भाव भयणीनो आयज पवीत सभा भागियोन दुमिंगाचो उगडास करता सेंट डॉमिनीक
आनी दुमींग म्हणल्यार आई बिलोंग टू गॉड. ताणें डॉमिनिकन ही संस्था स्थापली आनी हे संस्थेचें मुखेल कार्य म्हणल्यार शू वर्तमान परगोडपाचें. दे आर द प्रिचर्स. आपल्या जिवितांत पवित्र पुस्तक ते शिकताले आनी देवाची बरी खबर परगोड करताले. भागयन दुमिगान पर्यान आपल्या जिवितांत जायते मागणे आनी त्याग करून ताच्या काळावेल्यो जे फॉल्स बिलीव्स वायट शिकोवण्यो आसल्यो त्यो पयस करूंक वावुरलो आनी कोऱ्यो शिकोवण्यो जेजूची शिकवण दुसऱ्यांक दिवंक तो वावुरलो. मोगाळ भावडिनो, आमच्या जिविताची पावलां मारतना जायती तुफानां येतात, त्रास कश्ट आमचे वाटेर आसतात, पिडा येता, भिवनूय पूण भावांत धरून जिविताची पावलां मुखार मारुया. कारण भावार्थान मागता तें आमकां सगळें मेळटा. तर हेंच करूंक आमी सगळीं वावरुया.